आज मेरेन बीजेपी सरकार जेन्ना घडला तो चड करून मायनिंग एरियेंतले लोकांच्या सपोर्टा खातीर घडला आणि मायनिंग एरियेंतल्या लोकांनी तांच्या आमदारांक कित्याक निवडून दिले कित्याक मायनिंग बंद उडयतकर ते सदांच तांकां प्रॉमिस करतात की इलेक्शन जातकर आमी सुरवात करतात. ह्या इलेक्शनाचे पयलीं मुख्यमंत्र्यान खूद सांगिल्लें की आमी आतां ऑक्शन करतात मायन्यो आनी ह्यो ऑक्शन करून मायनिंग डिपेंडंट्स म्हणून जे आहा जे मायनिंग एरियेन काम करताले हे मायनीचेर तांकां आमी कंडिशन घालतले की नवे ऑक्शन जे कोण घेता ते कंपनीन तांकां स्ट्रिक्टली घेवचे पडटले. काल डायरेक्टरेट ऑफ जिओलॉजी अँड मायन्सान सांगिल्लें आहा DMG की नवे जे ऑक्शनाक उबे रावपाच्यो कंपनी आहा ह्यो कंपनीनी घेवपाची कशी गरज ना म्हणून पूण प्रिफरन्स दिवचे म्हणून. हाचो अर्थ कितें की मुख्यमंत्र्यान आज मेरेन जे उतर मायनिंग डिपेंडंटांक दिलें ते तांकां फटयलें म्हणून एक क्लियर कट कळ्ळां. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याक आतां ह्या 8 काँग्रेसीचे येवन अशें दिसपाक लागलां की आपल्याक कोणाची गरज ना, हे मतदारांची पसून गरज ना, की जाता ते जाता म्हणून आनी तांकां फूल पावर मेळ्ळा हो तांकां मत मारला. आनी म्हाका दिसता ते सगळे जनतेक सगळे सेक्शन ऑफ सोसायटीक फटोवपाक फुडें सरल्या. तातूंत लेटस्ट म्हणटा ते वायट दिसता की जे लोकांनी बीजेपीक निवडून हाडली 2012 2017 आनी आतां 2022 ह्या लोकांचो तांणी विश्वासघात केल्लो आहा. ह्या लोकांचो फुडार आनी चड करून तांचे पोट आनी तांचें काम करून नोकरेन जे कितें ते जोडपाचें आशिल्लें हें आज धोक्यान आहा. आनी हाजे खातीर म्हाका दिसता लोकांनी गोंयचे गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आहा. हें गोंय म्हणटा तें व्हरून घाटार विकपाचें चालू आहा आनी ताजे खातीर लोकांनी कितें तरी करून आनी चड करून ह्या मायनिंग डिपेंडंटांनी रस्त्यार येवपाची गरज आहा.